वैजावाडा काणकोण हांगा राती दोन ग्रुपां मदीं मोठी झगडी जाली आनी दोगूय जाणांनी पुलीस स्टेशनाचेर एकामेका विरोधात कंप्लेन दिल्ली आसा। एक ग्रुपान अशी कंप्लेन दिल्या की त्यांच्या एका बायलेक त्या दुसऱ्या ग्रुपांतल्या मनशान मॉलेस्टेशन केलें। तर त्या ग्रुपान दुसऱ्या ग्रुपाची अशी कंप्लेन दिल्या की त्यांचे दोग जाणांक तेणी बेदम मारहाण केल्ली आसा आनी हे दोगूय जाण काणकोणच्यान मडगांव हॉस्पिटलांत रिफर केल्ले आसा आनी मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ते सद्याक उपचार घेतात। ही झगडी अशी कळून येता की 1.5-2 वर्सां पयलींची त्यांच्या जी गांवांत देवाची गरवय आसा तेका लागून चलता। काणकोण पुलीस हेजो फुडलो तपास करता। इश्यू म्हळ्यार कितें आमची वैजावाड्या म्हणटी गरवेची हें आसलें आमगे देव ह्या गरवे पुरुशाक आमकां सांगलां आमी आतां कितें जालें 1.5 वर्सां जाली कंप्लेन दिल्यार पुलीस स्टेशनाक दिली प्लस आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिली सगळ्या पंचायती दिली आगी खंय दिवपा दिना सगळे कडेन आमी दिवन पळयले पूण आमदार सगळे आमदाराक सुद्दां दिली एक एक्शन घेवना 1.5 वर्सां हांवें फायनल म्हणलें तांकां सुद्दां आपूण हाडलो तांकां सांगलें बरे भशेन तुमी सगळे तुमगे कोण मनशां आपया हिंगा आनी तांकां डिस्कस कराय तेंच्यार कांय एक्शन घेवना हे तेन्ना मागीर कितें जालें हेंच्यांनी इलिगली कंस्ट्रक्शन तेंच्यानी मोडलें आमी मागीर कितें आमगे डॅडी आसा पळय तो पळोवपा म्हण गेल्लो पळोवन मागीर येता आसतना तेणी ताका व्हडा शॉपार आसलो तो ताका 150 लोकांनी येवन ताका 2 जाणांचेर अटॅक केलो। कोणाचेर अटॅक केला? कुश्टा चंद्रवेळी आनी बिसो तुलोवेळी। आतां खंय आसा? आतां सद्याक मडगांव हॉस्पिटलांत आसा। काणकोण हॉस्पिटलांत हाडले तांकां? मडगांव शिफ्ट केले। कितें मार लागले तांकां? मार लागला ताका तकलेक हे केला लोक मारले ताका आनी तांकां थापटा स्लॅपींग मारले तांकां। कोणे मारले? मारले आमचे वाड्यावतले लोक वैजावडे गांवचे। ह्याच विशयाक लागून? हय ह्याच विशयाक आमगे गरवे पुरुशा लागून। आतां तुमी कितें कंप्लेन? आमी आतां 3 फॅमिली आसा पळय ह्या गरवेक आमकां तेंच्यांनी निग्लेक्ट केले आसा भायर उडयला आसा तेंच्यांनी 3 फॅमिली तेंच्यांनी। वाद केन्नाच्यान चलता? 1.5 वर्सां 1.5 वर्सां जाले आमकां कंप्लेन दीत आहा हय तुजो कांय एक्शन घेना ते। लागून सकाळी पयर बी हांगा येवन दिल्ली कंप्लेन सगळ्या मागीर पंचायती दिला प्लस मामलेदार कलेक्टराक दिला सगळ्या दिला आमी कंप्लेन हेची
ह्याच केसी लागून केन्ना दिल्ली पयर पुलिसांचे येयल्ले 7 तारखेर सगळे कंप्लेंट दिली आमी सगळे ते घर हे करता म्हणून आमकां काय सांगनासतना हे करता म्हणून पण ते 2 जाणां तुमची मनशां मारले तेणी भरपूर डॅमेज केलं तांकां मारून सारको पण ऑथॉरिटीन कोणी कांयच काय ऍक्शन घेतला कोणी काय ऍक्शन घेतला अजून आता पुलिसांचे येयले आमी PSI म्हणपालो तुमी बरोवन हाडा बाबा एडवोकेटाच्या कडे केन्ना ते आतां जस्ट 2 वर पयलीं मग तुम्ही ऍडव्होकेटा कडल्यान कंप्लेंट दिली बरोवन हाडला बरोवन हाडल्या ओके किती किती मागणी किती करता तुम्ही आता आम्ही कलेक्टर आमगे तो मिलिंद कलेक्टर आसतो हितून मेन सामील सगळी मास्टरमाइंड तेणी केला ते सगळं आणि आमगे हांगा पोलीस स्टेशन आसा पळय पुलिसांनी खंयची कंप्लेंट तो पयल्या पयली वचून बसता कलेक्टर गेला तो पयल्या पोलीस आसा फोन पावला तो पंचायत गेला तो पयल्या केस हांगा मोकळी करता तुमच्या भावाची आता स्थिती कशी आसा तुमच्या भावा मारले न्ही कोणी हय हय भावा मारले आतां मारले तेका दुकानार येयली कशी त्याची दुकानार वचून मारले तेगे दुकानार दुकान फोडले सगळे तोडापूर गेली सगळी गेली असतं कितले लोकांनी कमी 150 लोक आसले ते सगळे तो विटनेस तेणी सगळं लाईव्ह पळयले तेणी आनीक सगळे येयले मिलिंद बी संदीप प्रदीप शाणू विटू अशें करून खूब जाण सगळे येवन सगळे झुमण गायली भितर वचून आनी तांकां दोगांक मारले हांव तरी धरले हो मेलो गाय म्हण भिशा चड मारलो भायर आसलो तो आनी कुश्ट शॉपां आसलो मागीर सगळे ते बायलो बिलो येवन तांकां सामकें हें केलो हांव थंयच आहा बसान कित्याक हांव गेलो ना कित्याक म्हाजेर मारता म्हण हांव आनी एकलो कितें करतलो आमगे विशय कितें आमी आतां आमगे फॅमिली आसा तांकां आमी नाका अशें आमी नाका जाल्यार पयलीं एक झगडी कारण करपाक ते मनीस मिलिंद गणेश वेळीप प्रदीप भिकू वेळीप आनी विठोबा पुनो वेळीप हे 3 मास्टर माइंड आहा तितून शिकून हाडला पुलिसा कडेन मागता की मातशें आमकां पळोवन घेवपाचें कित्याक म्हणटा तुमी आमकां मारूं शकता न्ही आतां आमी कितें केलें लोक आनी आमी आसा 10 लोक मागीर कशें जावं फुडें तेंगे आहा पळय तेंगे चड लोक आसा आमी थोडे लोक आहा कंप्लेंट दिल्ली की ते इनलिगल स्ट्रक्चराचे स्टॉप करपा खातीर खंयची इलिगल स्ट्रक्चर म्हणटा तुमी ते आतां गोरवाईचो मोठ जो मोडलो तेमी ह्या लोकांनी कुश्टान आनी भिशान आनी 4 लोकांनी मेळून एक कंप्लेंट दिल्ली की इनलिगल स्ट्रक्चर आसा ते बंद स्टॉप कर म्हूण ते सगळे सिक्युरिटी टायप बी मारले पूण तेमी मागीर कांय तेंगे वाडेकारांनी येवन समजुता केलो आनी ह्या 4 लोकांक तेमी आज फाल्यां मंगळारा उलवणे आपयल्लो म्हळ्यार समजुता करपा खातीर ते समजुता जावचे पयलीं आमी तेंचेर अटॅक केलो कंप्लेन केली ताका मारले म्हणटा तुमी हय आतां हेच कंप्लेंटारांक मारले तेमी आज काल सेक्रेटरीन तांकां कायदेशीर लेटर धाडले आसा की म्हूण काल मंगळारा इन्क्वायरी येवपाचें म्हळ्यार चवकशी येवपाचें 10:30 वरांचेर तेजी पयलेच आमी तेंचेर अटॅक केलो म्हणजे पंचायतीन कितें वॅलिड उरलो आमगे आज स्लॅब घालपा आहलें तेका लागून मागीर आमगे काम हें करता दादले मागीर आमगे हें करून गेले निवळ करून हें करपाक गेले मागीर आमी निवळ करपाक बायल रावले खूब जाण मागीर ते 2 जाण दादले येयले आनी ते भिसो आनी कुश्ट दोगां येयले आनी मागीर घरा अशें करून फोटो काडपा लागले फोटो काडटा म्हणटकीर मागीर आमी थंय गेली पळोवपा आनी आमी विचारले तेका आमगे घरा कित्याक फोटो काडपा येयले काय म्हणून तुमी अशें म्हणलें तशें म्हणटकीर मागीर तो म्हणपा लागलो कितें तुमगे बाबा काय म्हणपा लागलो एक कितें लायक तें हें करता म्हणपा लागलो अशें करून आमकां मागीर धुकलून उडयलो आनी 2 जाण बायलां मागीर मातशें आंगार हात घातलो अशें करून आनी थोडी बायल ते मागीर अशें करून आपटोन अशें करून सायडीन पडल्यो तशें जालें मागीर आमकां अशें करून खोट मारून भायर सरून येयले ते मागीर आमी हाडोवपाक गेले तेन्ना आमकां मागीर राग येयलो आमी मागीर मारलो मागीर तेका तशें करून आमगे हें केलें म्हणटकीर आमगे रेप केलें म्हणटकीर आमी मारपाक जाय म्हणटकीर आमी मारलो मागीर आमची रेप करप मागीर आमी हें करतलींच न्हू बायलां परत तर आमगे अशें करून आमच्या हातीर तर हांगाचेर हात घातलो न्हू जाल्यार आमी कोण बायल आयकपा ना तेमकां परत आमी कोण मेळे कडेन हें करतली तेमकां बायलां सगळ्यांक कोण सपोर्ट करूं आमी बी रावपाना जाल्ले बी रावपाना आमगे बायलां बायलांचेर हात घातले म्हणटा तुमी बायलां हांगाचेर हात घातले म्हणटकीर आमी करतलीच
कोणी धुमकी दिवं वाटे सुद्धा रावून सुद्धा धुमकी दिवं आमकां आनी आमी बायलां आमगे मारल्या नंतर आमी काय वयर रावतले आमकां बी मागीर येतले न्हू दादल्यां जावं बायलां जावं भुरग्यांक कोणाक वाटे मेळ्या पसून कितें केलें जाल्यार आमी धुमकी दितली तेका आनी तेमी हॉस्पिटलां बी धमकी दिली गे आपूण एक एड्या मारतलो पूण आमी तेका धुमकी दितलीच बरें आयज थिंग स्लॅब घाली आमगे देवा मठाक मागीर आमी सगळी स्लॅब घाले आतां सांजची न्हू स्लॅब घाल म्हणटा आनी आमी सगळीं गेले थंय घर गेले बायल त्यो निवळ करपाक थिंग रावल्यो ते सिमीट पडलें तेन्ना मागीर ते म्हणाले कितें तेंका ते कोण दोग जाण येयले की आनी हें करूं नागले कोण ते पुश्ट आनी बिसो मागीर तेन्ना आमी मागीर कितें जालें हेंका बी दुकोण दिलो अशें म्हणून सगळें हें जालें तेंगेलें आंगार गेलें अशें हें जालें तेंगेलें तेंका अशें करून एकट्या कलरा कोणा बायलां हय मागीर तेमी हें केलें तेका मागीर तेंका येयले राग हेंका मागीर मागीर आमकां फोन केले तेमी तापुरता रकडा मागीर सगळे आमी एक जाले थंय मागीर थिंगसान मागीर पुलीस स्टेशनार येयले कोणा बायले मॉलेस्टेशन केलें हय ते एक बायले हें केलें तेणी ते कोण ते नांव तेका सांग हय ओके मॉलेस्टेशन केलें हय आनी तांकां दोग तीग जाणां दोन अशें करून हें केलें की आनी धुमकी दिवन येयले कितें म्हणून परत जितो कापतलो उडयतो म्हण थिंगा परत हें केलें आपलें अशें हें करून येयले ते मागीर तुमी सगळे लोक एकठांय जाले मागीर रोकडा तेमी फोन करून मागीर सगळे एकठांय जाले ओके कितें विशय कितें हो खरो मूळ हो विशय होच रे आतां आमी ती गोरवई आसले ते आतां 1.5 वर्स जाले 2 वर्स जाल्या ते येयना थिंग गोरवई कडेन येयन म्हणटा आमी पुलीस स्टेशनार पयलीं 2-3 कंप्लेंट बी जाली हांवें म्हणली हांव तेंका पयर तेंगे त्यो बायलो येयल्ल्यो एक परबेक हांवें सांगलें तेमगे घोवा आपय आनी आमी उलोवन हें करया म्हणून ते अजुनूय ना कळ्ळें तुका अशें सेटलमेंट हें करपाक उलोवपाक येवं ते नंतर हें करया म्हणून ते अजुनूय ना मागीर आमी आतां देवाघर तें मोडलें पयलीं बांदलें अशें वाशी बी मोडलें हें केलें कोणाचेर मागीर हें जायत म्हणून अशें मागीर आमी तें भुरगीं म्हणाले कितें आमी स्लॅब घालया तेका लागून आमी आतां तें स्लॅब घालो आयज आनी तें स्लॅब घाल तेन्ना मागीर आमी सगळें काम जालें म्हणटा गेले तेंका म्हणलें दुवाय तें जाम जालें न्हू सगळें अशें तेंका दुवाय म्हणलें बायल दुवां रावलें थिंगा आनी तेन्ना मागीर तेंगे हें जालें दोग जाण गेले न्ही